हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज एक पळय वायट जाला हांव ट्रॅक पॅन्ट बीन घातला आनी आयज आतां आसा आयज इंटरनॅशनल योगा डे. सो आमकां आपयलेलें आयज बेगीन आपयला. सो एक आतां टायम जाला 7 जाली, आतां भायर सरता आनी 8 म्हटल्यार प्रोग्राम स्टार्ट जातलो. सो वयता हांव आतां. चला सरेश ड्रॉप करपाक सांगला हांवें ताका. असनोड्या एक मॅडम आसा तिज्या वांगडा मागीर हांव वयतलें आमी. तिज्या वांगडा मागीर असनोड्या मेरेन येतलें, मागीर सर्विसाक आपयतलें आमकां व्हरपाक. सो चला तर भायर सरता. सर्वीस गेला आतां गाडये कडेन. सो आतां जस्ट पावलें हांव एपय कामार. अजून योगा स्टार्ट जावंक ना जातलें. फ्रेंड्स पावलें एपय हांव घरा. जस्ट पावलें आनी काळोख कसो जाला. पावस बारीक बारीक पडटालो. सकाळीं वयतना अशें वत आसलेलें सामकें कडक, पावसांनी पडचोच ना कसो. पूण आतां मातशें आतां दमट कशें जालां आनी बारीक बारीक पडपाक लागलां. पळोवया. म्हाजे आयज कांय कपडे बीन धुवपाचे ना. कालूच हांवें वॉश केल्लेले. सो आयज कांय ना. आनी योगा बीन जाली. योगा बीन गेलें आनी आमकां रिफ्रेशमेंट दिल्लें. सँडवीच आनी बनाना दिल्ले. सो हांवें बनाना घेवंक ना. सँडवीच आसलो तो हांवें मागीर पर्सीन घातलो आनी घेवन येयलें. सो आतां म्हाका खावपाचें भूक लागला. हांवें ब्रेकफास्ट असो कांय करूंक नासलो सकाळीं, कित्याक योगा करपाक जाय आसलें न्हू. सो हांवें कांय करूंक ना. जस्ट च्या पिवन गेल्लें आनी आतां म्हाका तें खावपाक जाय. फ्रेश बीन जाता आनी खातलें. सो आनी एक तुमकां कितें तरी सांगपाक जाय आसलें. हांव कासारपळी येयल्लें आनी कासारपळी रावलें हांव. सरिशाक कॉल केल्लो व्हरपाक यो म्हूण. तो म्हणपाक लागलो आपूण गेमीक गेला. सो तो म्हणपाक लागलो डॅडीक धाडटा. सो मागीर डॅडीक हांव राविल्लें थंय. आनी तेन्ना एकलें चेडूं अशें ऑपोजीट येवपाक लागलें म्हटल्यार रोड क्रॉस करून. तें अशें म्हाजे कडेन येवपाक लागलें आनी म्हाका स्मायल करीत आसलें. अशें स्मायल करता. हांव म्हणटा कित्याक स्मायल करता. म्हाका कळोंक ना पयलीं म्हाका स्मायल करता काय आनी कोणाक तें. मागीर ते फुड्यान येयलें म्हाज्या आनी म्हाका म्हणपाक लागलें तुमी विडियोज करता न्हू म्हणपाक लागलें. हांवें म्हटलें हय आपूण पळयता तुमचे व्लॉग्स म्हणपाक लागलें. बरें आसता तुमचे विडियोज म्हणपाक लागलें. हांवें म्हटलें हय थँक्यू म्हटलें. आनी सो ते थंयचेच ते चेडूं कासारपळीचें. नांव तेजें संजना. सो थँक्यू संजना. आनी म्हाका एक्चुली ताका विडियोन घेवपाचें आसलें, पूण मागीर थोडी कम्फर्टेबल आसना न्हू विडियोन बीन. सो ताका लागून हांवें ताका विचारूंकूय ना अशें करूं घेवं काय बीन म्हणून. विचारपाक सोदतालें हांव, मागीर म्हटलें नाका आसूं म्हटलें. आनी तें फर्स्ट पर्सन अशें म्हाका येवन अशें तेणें म्हाका सांगलें कोण विडियोज बीन करताली. थोडी कशी मातशी येता न्हू गिता बीन विचारपाक वचनात. सो बरें दिसलें येयलें तें म्हाजे कडेन आनी हात बीन दिलो तेणी म्हाका. सो हांव तशें मातशें हॅप्पी जालें मातशें. सो लोकूय म्हाजे अशें अननोन पर्सन येवन म्हाका आतां मेळटात बीन बरें दिसता मातशें. सो चला तर आतां जेवणाचें पळोवपाक जाय. पयलीं फ्रेश जाता खाता कितें आनी मागीर जेवणाचें. म्हाका दिसता प्रॉन्स आनी तिसरे घेतला म्हणटालो सरीश. सो तिसऱ्यांची कितें भाजी बीन जशी आसता तशी करतलें. प्रॉन्स करी बीन कितें तें करपाक पळोवपाक जाय कशें कितें आसा. सो चला तर हांव फ्रेश जाता आतां. सो फ्रेंड्स आपण उजो घालपाक येयला आतां हांगा भायर फाटल्यान. आंबे खावन जाले. गवत आतां जळयतात. मागीर पावस पडलो, एकदां पावस पडलो काय मागीर ते आनी जमीन सगळी बरी जाता आनी मागीर उजो पेळटात ना. सो म्हटलें पावसा पयलीं पावस ना तशें पयलीं आनी आतां उजो घालून हें केलें. मागीर पावसान खूब डिफिकल्ट जाता उजो पेळटना. सो आतां फ्रेश जावंक ना हांव. जर आतां म्हाका फ्रेश जावपाक जाय. पयलीं म्हटलें उजो घालया आनी मागीर फ्रेश जातलें आनी आतां हें करतलें. आनी दक्ष आहा पळय विडियो काडटा. दक्ष से हाय. हाय म्हण मरे. लसता पळय कितली वकाल कशी. कितलो लसता तो. सो आतां हे सायडीन सगळें रान कशें जालां जंगल. सो ही सोण्णां बीन आसता पळय न्हू हेजी नाल्लाची ती कचरो व्हरपाक येता रे पंचायतीच्यान. पूण ते मागीर ती सोडना बीन ती व्हरनात न्हू. सो तांकां मागीर उजोच घालचो पडटा.
कंटे एक आसा. पयलीं तरी कंटे लोक भायर उदक बीन तापोवपाक न्हावपाक बीन कंटे बीन यूज करताले सोण्णां बीन. आनी आतां कितें जाता, आतां कोण भायर उदक तापयना न्हावपाक बीन. सो इंडक्शनार आमी जाल्यार तापयता. सो ताका लागून ते कंटे सोण्णां बीन तशींच उरता. सो ताका लागून ती मागीर जळोवची पडटा सोण्णां बीन. सो चलत तर आतां पेट्टलो हो उजो. मातसो वेळ रावतलें हांव, कित्याक उजो म्हाका भंय दिसता खंय बीन वचत जाल्यार. काय अशें ना सायडीन वचपा सारकें, पूण तरी सुद्दां मातसो भंय दिसता. सो ताका लागून मातसो वेळ रावतलें उजो हे जायसर. आनी मागीर वयतलें फ्रेश जातलें आनी मागीर जेवणाची तयारी करपाक जाय. पळोवया तुमी. आनी आयज सांजची कितें प्लॅन आहा तो मागीर तुमकां कळटलें. दक्ष म्हाका आतां हळणीर घेवन वयता. उजो घालता आमी आतां फुडें वयता. रान जंगल आहा. रसिका येता जाल्यार विचार मरे. उलो मारे तेका. लोक सगळीं धांवून येवंक आहा. खंयच्यान वयता? हे रसिका गेले घर न्हू, ते रसिका गेले घर. उदक आहा जाल्यार पळोवन येवया. मागीर कपडे धुतलो का न्हातात रे हितून ह्या उदकान? या न्हातात? तूं न्हाला केन्ना? ल्हान आसतना उदक ना? अरे देवा, उदकूच ना मरे, सुकला मरे. पण उदक केन्ना खंयच्या दिसांनी येता तर? केन्ना लावयला पडून सोडचें पडटा. हांव म्हणटा डेली आसता हांगा उदक. ओके चल या चल. उदक काय ना, बेश्टी येयली मरे. कपडे धुवपाक येतली. पण अशें उदकान बीन कपडे धुवपाक मजा येता न्हू. सो हे म्हाका कितें हांव टायमपास करता, म्हाका कामां भरपूर आहात. तरी हांवें हाफ कपडे बीन म्हाजे धुवपाचे कालूच सगळे केले. शूज बीन चपलां बीन आसली ती धुवपाची सगळे कालूच धुले. सो टेन्शन ना म्हाका आयज फक्त जेवण आतां करपाक जाय. मम्मी नुस्तें उजरायताली, क्लीन करून दवरला दिसता नुस्तें. आतां फक्त हें करपाक जाय, कडीचें कितें वांटपाक जाय. चल यो. सो फ्रेंड्स हे पळय आयज आतां जेयता हांव. आयज आमी कितें केला, प्रॉन्स करी तिसऱ्यांच्या तोंडाक आनी सुंगटां फ्राय केला प्रॉन्स. सो चला ते जेवन घेता, मागीर मेळटा तुमकां. सो फ्रेंड्स हे पळय उठल्या आनी न्हिदलेली आमी. एक्चुली हांवें तुमकां सांगलेलें न्हू आयज आमी खंय तरी वयतली म्हणून. म्हटल्यार पावस भरपूर पडटा हो पळय. पावस इतलो पडपाक स्टार्ट जाला आनी पावस भरपूर पडटा म्हणून सर्वेशान प्लॅन कॅन्सल केलो. आनी मागीर कितें काय म्हटलें आमी न्हिदली. आनी आतां उठला आनी आतां च्या पिता. हॅलो फ्रेंड्स. सो आयज आमी खंय तरी वचपाक आसली, सांगलेलें हांवें तुमकां. पूण मागीर पावस इतलो स्टार्ट जालो. पावसाक लागून आमकां आजून नकळो पडटा. सो पावसाक लागून खंयच भायर वचपाक मेळोंक ना. आनी सो मागीर आमी प्लॅन कॅन्सल केलो. सो प्लॅन आमचो चॉपट जाल्लो आयचो. सो मागीर न्हिदली आमी पावस पडटालो म्हणून. आतां उठली, च्या बीन पिली. आनी म्हाका एक ऑर्डर आसली साडी प्री प्लेटिंगाची, काल हाडून दिल्ली. तिका लगीन आसा 27 काय कितें तरी. सो तिणें म्हाका काल हाडून दिल्ली. सो ताका हांवें म्हटलें काल करपाक म्हाका मेळोंकूच ना, कित्याक काल हांव बिजी आसलें म्हाजेर असले कामां ती करतालें. सो म्हटलें आयज करया, आतां फ्रीज आसलें. सो ही पळय ती साडी प्री प्लेटींग केल्लेली आसता. आनी आतां तिका फोन मारला हांवें यो म्हणून व्हरपाक. सो आतां येतली ती. म्हाका एक व्हिडियो करपाक जाय ऑन प्री प्लेटींग. सिंपल वेयान कशें तुमी सपोज तुमकां खंय लग्नाक बी वचोंक जाय आनी प्री प्लेटींग पयलीं करून दवरपाक जाय साडी, जाल्यार एक शॉर्ट असो व्हिडियो करतलें हांव. तुमकां करपाक तुमचे स्वताची साडी जर तुमकां जाय करपाक जाय जाल्यार तुमी करूंक शकता न्हू. सो फक्त मात कितें ताका पाशेंस आसपाक जाय आनी फेर मारतना मातशें केअरफुली सारकें मारचें पडटलें, कित्याक चपकून लागता ना जाल्यार साडी. चडशे जाणांची तीच मिस्टेक आसता, फेर मारपाक वयतना लागता.
सो तेका लागून एक व्हिडिओ करपाक सोदता. सो पळोवया केन्ना तो आजून. आतां नेक्स्ट सपोज कसली ऑर्डर बीन आसली कोणाची जाल्यार हांव शुअर करता. नाल्यार इफ म्हाजी आसत जाल्यार म्हाका एक लगीन आसा फुडल्या म्हयन्यान आतां जुलयान. सो ती बीन हांव एक केल्लेली आहा दिसता म्हाजी साडी प्री प्लेटींग. पळोवया इफ ती न्हेसचें ना ती दुसरी खंयची न्हेसतली जाल्यार मागीर हांव तेन्ना करून तुमकां व्हिडिओ दाखयता. सो चलात तर हो ल्हानसो आयचो संडे व्लॉग. सो मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय, टेक केअर, गुड नायट.